भाजपच्या राज्य कार्यकारिणीच्या बैठकी उपरांत आयोजित केलेल्या पत्रकार परिषदेत गोयंचे राज्यसभा खासदार सदानंद शेठ तनावडे हांणी येवपी 2027च्या गोया विधानसभा निवडणुकींत भाजपीचोच व्हड आणि भव्य जैत जातलो असो ठाम आणि पूर्ण विश्वास उक्तावला. पक्षाची संघटनात्मक बळकटाई, राज्य आणि केंद्र सरकाराचे उदरगतीचे काम आणि कार्यकर्त्यांचे नेटवर्क हाच्या जोरावर भाजपी परतून बहुमतानं सत्तेर येतली असे त्यांनी यावेळा उलवताना सांगले. होम मिनिस्टराक सदांच येवप आनी एकच तेंचो थंय घोशणा होम मिनिस्टर पार्लिमेंट मेळो हावस मेळो. पण कित्याक हांव हें सांगलें तेणी सगळें सांगलें की तुमी डिस्कशनान पार्टिसिपेट जायात, तुमकां जाय तो विशय सांगात, आमी रेडी आसात विशयाचेर. आनी स्वता होम मिनिस्टर आसत किंवा आमचे प्रधानमंत्री आसत हे स्वता पूर्णपणे 19 दीस पार्लिमेंटा भितर येताले आनी संपूर्ण पार्लिमेंट सोंपा पर्यंत बसताले. पण तांच्यांनी स्वता लास्ट अमित भाई शहाजीन हांच्यांनी बरोवन दिलें स्पिकराक की आपण बरोवन दिता आनी तांकां रिक्वेस्ट कर की समजा जो विशय तांकां जाय त्या विशयाचेर उलोवया. सुरवातीक नेटाच्या संदर्भात बोवाळ घाल्लो, थंय उलोवप जालें, मागीर खंयचो तरी दुसरोच विशय. आनी त्यामुळे तांचे कडेन मुद्दे उरलेले ना. त्यामुळे केवळ आनी केवळ हाऊस डिस्टर्ब करप आनी कशा पद्दतीन हें करप, कशा पद्दतीचोच विशय तांच्या तकलेन आसा. त्यामुळे वेगवेगळे हे करतकच तांच्यांनी बोवाळ घालप हें सुरू केलें. पण राज्यसभे भितर तांचे कडेन व्हडली मेजॉरिटी नासल्या कारणान एक वरभर ते बोवाळ घालताले आनी मागीर वयताले. त्यामुळे राज्यसभे भितर डिस्कशन हें वेवस्थीतपणे ताच्या भितर जातालें. पण काँग्रेस पार्टी आनी तेंचे खास करून लिडर मल्लिकार्जुन खरगे जे आसात तेंचे सगळे की एलओपीक उलोवपाक दियात, तो उबो रावतलो आनी एकच विशय ताचे कडेन आसलो की होम मिनिस्टरान पार्लिमेंटान घेवंक जाय. कित्याक घेवंक जाय हें सांगप ना. होम मिनिस्टरान म्हणलें की तुमी उलोवपाक सुरवात करात, उत्तर दिवपाक आपूण येता. पण हें मानपाक काँग्रेस तयार ना. त्यामुळे केवळ आनी केवळ वेगवेगळे विशय, गरज नासलेले विशय काडप, बोवाळ घालप आनी भायर वचून सांगप की आमकां उलोवपाक दिवना म्हणून. आनी त्यामुळे अशा पद्दतीची नेगेटीव वृत्ती जी आसा ती तांची आसा. कारण इट इज अ डबल स्टँडर्ड आमी ताका म्हणटा. झारखंडाक तेंचें सरकार आसा, ज्या सरकाराक काँग्रेसचो तेंको आसा थंय अजुनूय एजिटेशन आसा. तेचेर कांय उलयनात ते. पण नाका त्या मुद्द्याचेर उलोवप अशें तेंचें आसा. त्यामुळे फॉरेन नवें एक बील आशिल्लें तें फॉरेन कंट्रिब्युशन एमेंडमेंट रेग्युलेशन एमेंडमेंट बील जें आसा तें बील पार्लिमेंटान लोकसभेन आयलें. पण तें जॉयंट पार्लिमेंट कमिटी जी आसता त्या कमिटीक तें धाडिल्लें आसा. आनी त्यामुळे एकूण ह्या हातूंतल्यान 19 दिसांच्या हाच्या भितर आमी खऱ्या अर्थान ज्या वेळाचेर, कारण तो पब्लीक मनी, ज्या वेळाचेर आमकां लोकप्रतिनिधी म्हणून आमी जेन्ना वयतात तेन्ना लोकांचें बरें उलोवपाक, लोकांचें काम करपाक आमकां धाडटात. आनी त्यामुळे केवळ आनी केवळ म्हाका दिसता फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ पार्लिमेंट आसलें की एक दीस सुद्दां पूर्णपणे पार्लिमेंट चलोवपाक काँग्रेस आनी तेंची इंडी अलायन्स जी आसा तांच्यांनी दिवना. इवन केरळचें नांव केरळम करूं जाय. आमकां अपेक्षा आसली की तेंचे खासदार जे आसा त्या ह्या विशयाचेर उलयतले, कारण इट वॉज लॉंग पेंडींग विशय केरळम करप. केरळम हो तेंचो मल्याळी विशय. मल्याळम केरळाक केरळम म्हणटात, ही मागणी आसली. आज थंय सरकार आमच्या कम्युनिस्टाचें सरकार आशिल्लें, आज काँग्रेसचें सरकार आसा. पण ते सुद्दां केंद्र सरकारान नरेंद्र मोदीजी सदांच करतात की आमी कोण सरकार करता थंय म्हत्वाचें ना, पण जे लोकांक बरें दिवं जावचें तें आमी करपाक जाय ह्या उद्देशान तांच्यांनी तें केरळचें नांव केरळम केलें. पण अपेक्षा आसली की काँग्रेसचे खासदार तेचेर उलयतले, पण एकटो सुद्दां तेचेर उलोवना. तेंचे राज्यसभेन तेंचे उलोवपाक उबे रावले, पण केवळ आनी केवळ नेगेटीव उलयले. तेणें एकच सांगलें होम मिनिस्टराक हांगा येवप म्हणून. न्हिसून बरें आयलें केरळच्या पद्दतीन, पण उलोवंक ना. कम्युनिस्ट जे आसात ते तेचेर थोडे उलयले, थोड्यांनी नेगेटीव लास्ट उलयताले आनी सोंपतकच ते परत कितें तरी उलयताले. आनी त्यामुळे आपले मुद्दे, लोकल मुद्दे जे आसात, आमी जेन्ना एखाद्या राज्याक रिप्रेझेंट करता अशा वेळाचेर आमी कितें तरी वचून थंय केलें हें आसूं जाय. पण हें काँग्रेस आनी तांच्या हाताक कसलोच पडलेलें ना. तांच्यांनी केवळ टीव्हीचेर येवप आनी भाशण करप आनी केवळ आनी केवळ येवन नेगेटीव सांगप अशा पद्दतीचें जें वक्तव्य जें आसा तें वक्तव्य तांच्यांनी पूर्णपणे करपाचें काम केल्लें आसा. आनी म्हणून हांव त्या गोश्टीचो आमी पळयतात की टीव्हीचेर तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की प्रत्येक वेगवेगळे विशय, ज्या विशयाचेर म्हणजे आमी सहकार क्षेत्रा भितर कशा पद्दतीन बदलाव केलो आसत, वेगवेगळे विशय, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, मायक्रो एंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, त्याच्या भितर कशा पद्दतीन लोकांक फायदो मेळूं जाय, अशे विविध विशय जे आसात ते विशयाचेर भरपूर उलोवपाक स्कोप आशिल्लो. आनी एखाद्याक कितें जर मांडपाक जाय आसत जाल्यार पार्लिमेंट जेन्ना तूं उबो रावता तेन्ना इट इज फ्री आसता. तूं एखाद्या मुद्द्याचेर जाय तें उलोवंक शकता. पण तें सुद्दां उलोवपाचें तांच्यांनी करपाक शकले ना. आनी त्यामुळे एकूण 19 वर्साच्या हातूंत
म्हाकाय सांगपाक वायट दिसता कारण आमी त्या वेळाचेर वयतात